पोस्तार हांगा आयज हांगा सकाळीं 12:30 सुमाराक शॉक लागून ह्या डीपीचेर एक 20 कर्मचारी 20 कर्मचाऱ्यांक मरण आयिल्ले आसात। हे 3 जाण ह्या 20 कर्मचारी आयज शटडावन जाहीर करून आपले पावसा पयलींची कामां करपाक डीपीक चडलेले। तेतूंतले अचानक करंट पास जाल्ल्या कारणान एकटो वयरूच शिरकोन उरलो आनी एकटो आतां सकयल पडलो आनी दुसरो शिडीर आसलो। हेका लागून ते 2 जाण वाचलेले आहा आनी एकट्याक जो मोल्ले 70 हांगातलो चंद्रू गांवकर आहा एका वड्याक मरण आयिल्लें आसा। अशें पळोवंक गेल्यार जाल्यार आतां ह्या 2-4 वर्सांक असली प्रमाण आहा ती शॉक येवन 20 कर्मचारी मरपाचें प्रमाण आतां वाडत आसा। आनी हेच्या पयलीं किंचीत आमकां आयकोंक येतालें की अशें खंय तरी घडलां म्हणून की पडोन कोणाचो हात मोडला आनी कितें, पण हेका कारण कितें की बाबा हे शॉक येवप काम चालू आसतना, कारण सगळे लायनी बंद करून ते आपले हे करून चडटात आनी हे शॉक येतात। हेका कारण कितें हेचो तपास आतां फुडें चालू आसा। तुम्ही पळयतात GNH।